राज्यात अपघातांचे सत्र थांबपाचे नाव घेना. नानोड्या, दिवचल, थार आणि प्रवासी बशीमध्ये अपघात घडलो. या अपघातात 16 जण जखमी झाले. तांचेर दिवचल हॉस्पिटलात उपचार चालू असा. सोरो पिवन गाडी चलोवपाचे प्रमाण वाढत असा. मिनी बशीत सुमार 25 ते 30 प्रवासी आशिल्ले. तातूंतले 16 जण जखमी झाले आणि तांकां दिवचल हांगच्या सामुदायिक भलायकी केंद्रात व्हेले. उपचारा उपरांत कांय जाणांक डिस्चार्ज मेळ्ळो, जाल्यार गंभीर जखमी जाल्ल्या एका मनशाक जीएमसीत दाखल केला. 3 प्रवाशांचेर अजूनय दिवचल सामुदायिक भलायकी केंद्रात उपचार चालू आसात. सोरो पिवन गाडी चलोवपाचेर खर नदर दवरपाची मागणी नीट धरता. आज आमच्या नानोड्यात खास करून ते हाच्या नागाच्या कडल्यान त्या हावजात सरकून पुढे जो रस्तो वयता नानोड्यात ते एक मेजर ॲक्सिडंट जाला. ॲक्सिडंट कसो आसलो की बस म्हणजे म्हापशाच्यान दोडा मार्गार वताली आनी ऑपोजीट सायडीक एक थार येताली गाडी येताली. पण तो ॲक्सिडंट इतलो सिवियर आसलो की ते थार एकदम अशें रोटेट जाला. ताचो टायर फुटून गेला आनी कांयच ना म्हटल्यार अरावंड 14 लोकांक इंजर्ड जाला. फॉर्च्युनेटली म्हणजे खूब लोकांक मायनर इंजुरी जाल्या. एकटाच पेशंट जाका मातशें रीब फ्रॅक्चर आसा क्वेरी डॉक्टर सांगतालो ताका आमी रिफर केला. बाकीच्यांनी दोगांक हांगा एडमीट केला. खुबश्या जाणांक CLW आसा आनी ब्लंट ट्रॉमा आसा. म्हणजे हांव आनी खंय तरी गांवांत आशिल्लो. हांव एक स्पॉटाचेर एक 10 मिनटांनी पावलो. म्हणजे आमचे पुलीस फोर्स सगळे आशिल्ले. प्रॉपर पंचनामोय केला. तर लोकांची एक डिमांड आशिल्लो की जो ड्रायव्हर आसा बेथीन गाडी तो अंडर इन्फ्लुएन्स ऑफ अल्कोहॉल. सो हांव सांगलो प्रॉपर पंचनामो करून ताचो जो अल्कोहॉल लेवल आसा तो वीक ब्लड आनी सगळो तो चॅक करा आनी प्रॉपर जस्टीस आसा. म्हणजे लोकांक इतलेंच सांगूंक तयार आसता खास करून स्पेशली खंय लोकांची जेन्ना हांव थंय आसलो तेन्ना कंप्लेन कितें आसली बुधवार शेनवार आयतार त्या सायटीक आमचे कशें आसा खुबशे लोक दोडा मार्ग वतात किंवा फार्मांनी वतात आनी अशें सांजचे येतात. मातशी स्पीड घेता. सिन्सियर लोकांक सगळ्या ड्रायव्हरांक की सावकाश चल्यार सगळ्यांचे हेल्थ इम्पॉर्टंट आसा. लकीली ही बस आसली म्हणून बरी जाली. जर आनी ती म्हाका दिसता की थाराची जी स्पीड इतली आसली दुसरे जर गाडयेक सादें लागत जाल्यार ऑन द स्पॉट कितें जातलें आसता. फॉर्च्युनेटली सगळे आमचे लोक म्हणजे सारके आसा. हांव थंय स्पॉटाचेर आसलो. हांगा CSCन येवन पळयली. आमची HO आयली. आमची सगळी CSC हांगा आयली म्हणून बरें आसा. पण इतलीच रिक्वेस्ट करता की चलयतना सावकाश करा आनी आमी हें करुया म्हणजे पळोवया म्हणजे इन्वेस्टिगेट करुया आनी पळोवया कितें जाता. ॲक्सिडेंट जाले. कसो जालो खंय? थार गाडी हाडून मारली टायर बसीच्या. तुम्ही खंयसून येताले? आम्ही म्हापशासून येतो. खंय वताले? दोडा मार्गा. कितें जालें तुमकां? आमकां मला लागले न्हू. आनी कोणाक तुमच्याक बी? आमचे 5 जणांक आमकां लागले. बशीन खूब लोक आसलो. खूप लोक आसलो. खंयच्यान खंय वयताली बस? म्हापशाच्यान बस खंयच्यान खंय वयताली? म्हापशासून दोडा मार्गा. मागीर तुमच्याच गांवांतली 5 जाणां आयल्या. तुमी खंयसरली? आम्ही म्हणेल. आनी चड कोणाक लागला? चड माझ्या साशेक लागला आणि आमच्या आतेक लागला. कोणाक खंय आणि धाडलो? शांती फाले. आनी म्हाका एक सांग आतां एक बांबोळे धाडल्या ती तुमची कोण आते? आते माझ्या गावातली आते. तशें चडले आनी कोणाक कितें जावंक ना तें फक्त तुमकां मारूच लागला. कितल्यांक जाल्लो सांजचो? सगळ्यांका लागलो. तुम्ही पळोवंक ना आनी आमगे फुडें येयलो न्हू. कितले 10-12 जाणां आसले? 10-12 खूब आसली. थोडी थोड्यांक हाडली वयसो. कितल्यांक सुमार जालो तो ॲक्सिडंट? तो आमी टायम पळोवंक ना. सांजचो? स जातले. गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक.